首张张书包，一些年货设计，从这里经营，还有这个是中国吗？设定下巨大的这个市场，这个很拼命的在谋生，说明这边第一个目标是我的，我的老公。तब जब उसे कंपनी मालूम कर लिया हम चल गाँव में इस दवा का आयु नंबर को इस दवा से शुरू करवा दिया क्या हम चल गाँव को सुधर कर कर दिया इस शेरे को समझी जिन्हें तो हम फोन के लगते इस उस अधिक काम कर दिया कि आशीर्वाद हम बस वहाँ के लगते हम जब गाँव का निर्माण किया देव तथा सुसंग के पूर्व करने विशेष से तथा मौन मने के विदेश कला तथा कुछ माध्यमों के उसके बुजुर्ग पत्र जुमा दिया और यह कोई तरीके से आम कोई तरीके से उत्ती को नहीं और तेरे से भी समाधान या गरात अनेक से अर्जित कर रहा है विदेश का उसका तिर्यानो इल्या वर्षन भक्ति यानो
Bapa sih, Putra sih, dan Kudus sih, Nabi. Amin.
आमच्या क्रिस्तीची नियंत मरण आमकां एक सुख सकयल जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताई प्रत्येक दवरलो, क्रिस्ताई विश्वास दवरलो, चियेल्लो मरण जाल्यार तो चियेतलो म्हणून सुम्याचे दोस्त आमकां सांगला. मरण एका खातीर खूब प्रॉब्लम जावन आसा. ह्या चियेतलो मुखल्याची एक विचय आणि बापाने आम्ही एक वटीत जाऊन जिओचे आज आमचो भाव दसपार सरकारा देवा एकदो झाला. पूण क्रिस्ताते विश्वास दवरलो, स्कटी जावलो, देवा देव देवा सगळी पुनर्जीवनपणांत तो जिये आमची पत्ते जावन आसा. आज आमी ताका आदेश म्हणच्या वेळार आणि बापा लागी त्याला जागो मिळच्या खातीर आम्ही त्याच्या खातीर प्रार्थना करूया. त्याच्या जिनेत कितें पुढेपण आसा जाल्यार आमच्या मागण्यावरी देव ताका भक्ती करून आपल्या पुताची दुसरं येता ससांची बी ताका भाव करीत म्हणून आम्ही प्रार्थना करूया. आमच्या भावाच्या मरणावरी केस जाल्या तिच्या त्याच्या प्रतिनिधीचो भुरग्यां खातीर आनी कुटुंबा खातीर आमी प्रार्थना करुया. ह्या दुयेंस कुटुंबाक देव ताका उजवण दिवपी आनी ताका कितें गरज आसा तें सराय करून म्हणून आमी प्रार्थना करुया. आमची सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे स्वयंभो रत्मेच्या एकपणान जियेता रजोर चलयता ससनाच्या ससनांग. पयले वर्सा म्हाका देवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वसा तवळ जुदान इज्रायलाच्या मुखेल्यान आपल्या सर्व सैनिका कडसो दुडो जामा केलो आनी सुमार 2000 रुपयाची द्राक्ष पातकाच्या फारीकपणा खातीर बलिदान भेटून जेरुसलेमाक धाडून दिलें. पुनर्जिवंत मनान धरून
तने इबोबरी आणि श्रेष्ठ करणी केली कित्याक जुजांत मेलिल्ले नव्यान जीवन जातले म्हूण ताका भरवसो नातलो जाल्यार मेल्ल्या पासून प्रार्थन करचें व्यर्थ आणि पिशें पावन जातें. पूण ताचो उद्देश पवित्र आणि भक्तीन भरलेलो कित्याक देवभक्तींत मेलेल्यांक एक अर्थ इनाम राखून आसा म्हूण तो समजल्लो. हे परी ताणें मेल्ल्यांक पातकाची सुटका मेळचे खातीर फारीकपणाचें बलिदान भेटूंक लायलें. देवाचें उतारें. श्लोक. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो तानेता. देवा तूंच म्हजो देव, तुज्या दर्शनाक हांव अत्रेगान आसा. तुका म्हजो आत्मो तानेता. उदक नातिल्ले सुके धरणे बरी म्हजी कूड तुका लालेता. श्लोक. तुज्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारता. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेतां. तुज्या मोगाचो अनुभव जीवप्राश्रेश्ठ. म्हजी ओंड तुजी महिमा वर्णितात. श्लोक. सगळे म्हजे जिणेंत हांव तुका वाखणतलो. तुजें नांव काड आत जोडटलो. परवनेच्या जेवणा परी म्हजो आत्मो ददोश जातलो. संतोशाच्या ताळ्यान म्हजे ओंड तुका वंदितले. श्लोक. कित्याक तूं म्हजो सदांच सुकूं मोगदार. तुज्या पाकाट्यांचे सावळे काल हांव संतोसतां. म्हजो आत्मो तुका तेंगून रावता. तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळून उरता. श्लोक. तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मा देवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. त्या वेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्या आणि बुद्धवंतां लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप ह्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता. वही बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखाना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक खुशी व्हेल्या ताचे शिवाय बापाक ही कोणूच वळखाना. ये या म्हजे सरशी सुमेस्त तुमी कश्ट जातले न्हू आनी वजन ओवयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव भोळ्ळ्या आनी कलत्या काळजसो. आनी तुमकां समाधान मेळटलें, कित्याक म्हजें जूं ओवंक सुलाभ, म्हजें ओजें हळू. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्त. जेजू ख्रिस्त ते मुगाळ भाव भयणीनो, पद्रबान मिसाच्या प्रस्तवनांत आमकां सांगलें, मोर्न एक संतोशाचें घडीत. कित्याक जेजून मोर्नाचेर जैत वेला आनी जेजून जिवीत आमकां जोड दिला.
वा जिविता मुखार मरणान सलवणी आपणायल्या आणि जिवीत जिकला. मरण एक सत, तशेंच मरण एक मिस्तेर. मरण आमकां वेगळा आचार हाडटा, मरण आमकां दूख हाडटा. मरण आमकां आकांतूंक करता, मरण आमकां एका रितीचें भेंकशें दिसून येता. पूण आमी जिवंतपणाचो वा पासकसो गोट आमी नियाळ केल्यार आमी मरणाक भियेजय म्हूण ना वा मरण अंकार अर्थ म्हणले ते सत न्ही. बगार मरण आमकां उजवाडा तेवशी वसोंक, मरण आमकां संपूर्ण जिविता तेवशी वसोंक आमकां एक वाट वा उतरवणी. कशें सुर्यो सकाळीं उदेता आनी संजेर अस्तमता. सुर्य उदेत आसतना थंयसर एक मळबार एक बरी सोबाय आसा आनी जायतो लोक सुर्य उदेवचें पळयोंक आत्रेगून आसता. आनी हो उदेल्लो सुर्य वयर वयर येता आसतना हर एका लोकांक ह्या पृथ्वेक ह्या धर्तेक उजवाड दिता, ताची उणसाण दिता. आनी तो सुर्य अस्तमते पावता आसतना परत थंयसर मळबार सोबीत एक सन्निवेश रुपी जाता आनी जायतो लोक तो सन्निवेश वा तसले एक घडीत पळयों की हरियारीन वेता. सुर्य उदेवचें आनी अस्तमचें हीं दोन घडितां आमच्या हरियेकल्याच्या मोतींत आसात. आमी चड गमान दिता पूण तो सुर्य उदेवणो वयर येवणो तो संपूर्ण प्रकाशीत जाता आसतना आमचें गमान तितलें धिनांव. कित्याक सुर्य वयर वयर येता आसतना तो व्हड व्हड जाता आनी तो आमकां पळोवंक जायना. केन्ना सुर्य अस्तमता तेन्ना आमी सांगूंक जायना सुर्याचें मुख जालें आनी काळोख ना. ह्या संवसाराक आमच्या ह्या पृथ्वेक वा आमच्या गांवाक सुर्य अस्तमता तरी अनेका गांवांत सुर्य उदेता आनी थंयसर त्या गांवांत तो सुर्य प्रकाशता उजवाड फंकयता. आमची मनशाची जिणी अशीच. मनशाच्या जिणयेंत दोन गणितांक आमी म्हत्व दिता. पयलें गणीत मनशाचो जल्म. मनीस जल्मता आसतना हर एक मनीस संतोश पावता, हर एक मनीस त्या मनशाक पळोवंक येता वा बाळशाक पळोवंक येता. कित्याक खंय नातलेल्यांतलो हो मनीस आयलो, जल्मा आदी हो मनीस नातलो, आज तो जल्माक आयला. आनी हो मनीस व्हड व्हड जाता आसतना आमच्या गांवांत तितलें त्या मनशाचेर दिनांव. पूण केन्ना तो मनीस मरण पावता, अंतरता, तेन्ना परत आमी लागीं येता आनी त्या वेळार ह्या संवसारांत आसलो मनीस मरणा उपरांत फाटी ह्या जाग्याक येना म्हणलें सत आमकां कळीत आसा. मरण तशेंच जल्म हीं दोनी म्हत्वाचीं घडितां आमच्या जिवितांत. पूण हाच्या मदें कितें आसा, हाच्या मदें कितें घडटा ताका चड गमान आमी दिनांव. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आज ही मरणाची देवस्तुती आमकां कितें संदेश दिता. आयच्या पयलें वासाप आमी मक्काबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतल्यान आयकलें आनी थंयसर आमी जिवंतपणा विशयांत उल्लेख केल्लो पळयलो. आनी हे मक्काबेव निजा देवाक आमी केदिंगच अगौरव हाडिनाव, निजा देवाक आमी मान दितांव, निजा देवाचे उपादेश कायदे पाळटांव,
निजदेवाच्यो बसवण्याक आम्ही खाल जाऊन जियेतांव ह्या खातीर ह्या सगळ बाबांनी आपलो जीव दिलो आनी तांचे ते आसलो एकच आनी एकच सत कितें म्हळ्यार आनी एकच तांचे पत्यांनी कितें म्हळ्यार ह्या जिविता उपरांत आमकां निजा देवा सरशीं वचूंक आसा. निजा देवा सरशीं एक जावंक आसा, पुनर्जिवंतपण आमी जोडूंक आसा म्हणलो. एक भरवोसो एक सत ते जाणा आसले, त्या करून एका फाटल्यान एक बाबांनी जीव दिलो निजा देवा खातीर. आयची सुवार्ता आमी जैते पोटी आयकल्या, नियाळ केल्या, वाचल्या. आयच्या सुवार्थेंत जेजून सांगले एक उतार जावन आसा, येया म्हजे सरशीं समेस तुमी कस्त जातलेनो आनी वजन वयतलेनो आनी हांव तुमकां विशव दितलो. कित्याक जेजू जाणा आसलो हर एका मनशाक विशव गरज, हर एका मनशाक विशव गरज. आनी मनीस ह्या संवसारांत विशव घेवंक आशेता, पूण आमी हांगासर घेवनसो थोड्या काळाचो वेळाचो विशव मात्र वा सासनीक विशवाची रूस आमकां भोगूंक एक अवकाश मेळटा. पूण आमकां जिजून दिल्लो तो विशव वा भासायलेलो तो विशव आमच्या मरणा उपरांत मात्र आमकां फोव जाता. आनी तसलो विशव घेवच्याक आमचो भाव आमच्याकी फुडें गेला आनी तो आज जिजून भासायलेलो विशव घेवंक घेवन आसा. त्या देखून मरण एक संतोशाचें घडीत, कित्याक आमकां मरणा मुखांत्र खरो विशव मेळटा, आमकां मरणा मुखांत्र खरें जिवीत मेळटा आनी जिवीत जिजून आमकां जोडून दिलां. त्या देखून जिजू ह्या सुवार्थेंत परत स्पश्ट सांगता, म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या आदीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करून खुशी व्हेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. आमच्या भावान पवित्र स्नान संस्कार घेतिल्लो आनी त्या पवित्र स्नान संस्कारा मुखांत्र जेजूचो खरो शिस्त जाल्लो. ताणें जेजूचो पटलाव केल्लो, जेजूचे उतरा प्रकार ताणें जिवंक प्रयत्न केल्लें, मिसाच्या बलिदानांत हजर जावन जैत्य पोटी जेजूक ताणें शिवल्लो आनी ह्या संवसारांत तो जेजूसो जावन जियेल्लो. आनी आज ह्या संवसारी जिने उपरांत हे मरण म्हणलें उतरावणी जाल्या उपरांत तो आमचो भाव जेजू सांगात जिवन आसा. सांजुवांचो वांजेल आमी बरोवकन वाचला तर ते स्पश्ट सांगता जेजू, जो कोण म्हज्या मास्कता आनी रगत पियेता तो वा ती केदीच मरण देखचे नात, बगार म्हजे सांगता जियेतली, अमर जिवीत तांचे थंय पुरतलें. आनी खंडीत जावन आमचो भाव आज अमर जिवीत ते विशीं आसा आनी तें अमर जिवीत जिजून जोडून दवरलेलें ताका आयचे दिसा फोव जाला. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमच्या बाबाक अंतीम विदाय मागता आसतना आमी कितें ह्या देवस्तुते सावन संदेश धरचो, आमी जरसो संदेश इतलोच. ही संवसारी जिनी नश्वर, ही संवसारी जिनी तात्कालीक, ही संवसारी जिनी थोड्या दिसांची. आनी किर्तनकार म्हणटा ही संवसारी जिनी उदकांत उडच्या त्या बुळबुळ्यां परी थोड्या घडयांक क्षणीक वा सकाळींच्या दोवा परी बरें वत पडटना दोव सुकोन येता, तसली आमची जिनी. त्या देखून असल्या आमच्या चार दिसांच्या जिनयेंत आमी बरें करूंक प्रयत्न करीचे. आनी जेजू मातेवाच्या वांजेलांत स्वस्थ सांगता, म्हज्या लाणा भावांक तुमी कितें केलें, म्हज्या लाणा भयण्यांक तुमी कितें केलें तेंच म्हाका तुमी केलें. जर हांव आनी तूं ह्या संवसारांत देवान दिल्ली जैतीन देनी थालेंतान संपन्न मुळां आमच्या भावा भयणी खातीर एकामेका खातीर खर्शीत हांव, तर खंडीत जावन आमकांय जेजूच्या
उजव्या कुशीन बापाच्या उजव्या कुशीन जिजून आमच्या खातीर अमानत करून दवरलेल्या त्या जाग्यार बसचें बाग आमकां फोव जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो बरें करूंक प्रयत्न करया. तेदवां आमी आमच्या बाबाक नीज श्रद्धांजली अर्पल्या बरी जाता. आमच्या बाबान जियेली रीत ताची जिनी आमकां अरियकले कळीत आसा. ताच्या तेगाय भुरग्यांक ताणें बाबार्थांत वागयलां, तेगाय भुरग्यांक बरो फुडार दाखयला, आनी तेगाय भुरग्यांक ताणें बाबार्थी जिनी शिकोवच्याक जिनी जिवोवच्याक फोव तें मार्गदर्शन दिलां. तर जिजून ताचें दिल्लें तें मिसांव ताणें बऱ्या रितीन केलां आसतना थंयच मिसांव ताणें केल्लें बरें काम मुंदरून व्हरचें तें आज आमच्या हातांत आसा. थंयच मिसांव आमी आमच्या जिनेंत मुंदरून व्हरया. आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या देवा दिन जाल्ल्या भावा खातीर मागता आसतना ताच्या मरणा निमती दुखेस्त जाल्ल्या ताच्या पोतिनेक आनी ताच्या तेगे भुरग्यांक तशें नत्रांक आनी कुटुंबाच्यांक तो सुदैव भुजोवन दिवन दी. आनी आमी भेटोवचें तें मिसाचें बलिदान आमकां हर एकल्याक भुजोवन लबाशें करून दिवन आमी मागया. आमीन. मरण जावन आसा इशिंत तिशिणवेचें जिवितांत अंदू सस्नाच्या जिविताक आमी वेचें. असलें जिवीत आमी जिविताक आमी उतरोवन वेता आसतना आमकां हेरांची गरज आसा आनी मागण्याची गरज आसा. त्या देखून आमच्या बाबा खातीर आतां आमी प्रार्थना करया. सरस्पर ताचेर काकूल दाखोवन ताका ससाण जिवीत दिवन दिवन अंदू आमी मागया. तशेंच आमी ताच्या कुटुंबा खातीर प्रार्थना करुया. सर्गींच्या बापा, आपूण जीव आनी जिवंतपण मोल्ल्या. तुज्या पुतान आपल्या मरणा आनी जिवीतपणा वरवीं आमकां पुन्हा जिवंतपणाचो भरवोसो दिलो. फाटल्या दिसांनी मरण पावलेल्या आमच्या बाबाक तेंच जिवंतपणाची बाग दी म्हूण मागता हांव. जवाब बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. कनवल्या देवा, तुजी खुशी करूंक भुगयतात आनी तानयतात तिंदा दोशी जातली म्हूण तुज्या पुतान आमकां शिकयला. आपले जिवितांत तुज्या उपदेशांचो पाटलाव करून जियेल्या आमच्या बाबाक तुजे संगी ससनाचे द दोशी पूण भोगचे भाग दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, पेल्ल्याच्या गरजांक पावलेल्यांक सर्गींच्या राजांत तुवें इनाम बसयला. आपल्या जिवितांत वेगवेगळे रितीन पेल्ल्याक कुमक्याचो हात दिवन आपले संवसारी जिवीत सरून तुजेशी आयलेल्या सर्वांक सदा तुजे ते सूख भोगचे इनाम फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. देवा, सोमेस्त कश्टातेल्यांक आनी वजन वोवयतेल्यांक तूं तुजेशी आपयताय. कठीण पिडा उतार प्राय आनी हेर कारणांक लागून कश्ट भोगतात तांकां तूंच आदार जा आनी तांच्या कश्टांनी तांकां हलवाय दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या बापा, आमच्या बाबाच्या मोन्ना वरवीं आपल्या जिवितांत कंतीन आसात आनी रितीपूण भोगतात त्या सकळांक तूं दायेन पळय. तांच्या दुखांत तांकां बुजवून दी आनी तांकां बरवश्यान भर म्हूण मागता हांव. देवा, आमच्या जिवितांत तुका स्वागत दिवंक आमी सदांच आयती आसा जे म्हूण तुवें उलो दिला. आमी आमच्या बवर्ताच्या दिवे पेटून दोन माया मोगाच्या कामांनी मेतर जावन तुका मेलूंक आयती आसलेल्यांचे जिवीत जिवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. थोडो वेळ आमच्या खासगी गरजां खातीर आमच्या बाबा वेस्पाराच्या कुटुंबाच्या सगत्यासांव खातीर आमी प्रार्थना करुया. संगीच्या मोगाळ बापा, तूं जावन आसा काकुळदार. तुजेर काकुळदार तुजेर फाटी दवरल्या किदेंसो तूं सांडून घाली न्हय
तंका कितें गरज आसा तें सर तूं दया करताय ही आमची मागणी आयक आनी आमकां सदांच तुज्या पुताच्या मोगान दवर ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन पान संको 114 भाव भयणी न्हू म्हजे आनी तुमचें बलिदान सपदार देव बापा मंत आसल्यान जावन मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे निके पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेऊ दया भो दयाळ बापा जेजो नुकर सार केल्ल्या बलिदाना वरवी सगळ्या संसाराच्या अपराध तुवें काडून उडयले तेच बलिदान आतां आमी तुका समर्पित हांव आनी जे आनी ते घसपा तुज्या साकराक उपकार म्हूण मागता तुज्या पुता सुमिया जेजूचे नांव बी सरस्परो तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळसां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सरस्पर आमच्या देवाक आमी दीन वासुया वय अशें आमी करूंक पावो सरस्परा पवित्र बापा स पद वेदरा आनी सस्नाच्या देवा स काही सवते जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवी आमी तुका दिन वचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तसो संसाराचे तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण ताचे उद्देशी देवदूत काफणी पात करतात आनी तुज्या मुखार संस्थाच्या सस्नाक संतोशतात तांचे संगती आमचे थळ मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव खरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पद कर म्हण मी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपल्या सुशेन क स्मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन मसलो
ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी करराचें हें रगत पदकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे वसोत आनी समेस मनशे वसोत हांव रावतलें हें म्हज्या उडासा करात. भवत तसो गोट परगटुयाम जीसू मेलो जीसू जीवन साला जीसू नव्या येतोलो. बापा जेजूचा मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्ती म्हणून उडास करता हूं आनी हो जिवीत असो म्हणो आनी चडोवचे काल तुका समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवस्तांव आनी जेजूची कूड नरेगा शेवतले आमकां समेजता पवित्रात मेळ्ळे एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता हांव. सर्वेस्वरा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या साक्रा गस्पराची काकुळट कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें परच्या दिसा आपोवन व्हेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसो सुताच्या बराबर तो पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवन पुन असो बरबसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्यान सुमेस्तांक तुजें फर्जळीत मुखामोळ पळोवन फोव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुवार मरी देवाचे मेळ संगती तिचो पोती भगवंत जुजे भगवंत धर्मदूतां आनी स्वर्वकाळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तांक बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याजू संगता त्याच जेजू थंय पवित आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदार बापा सबंदनांनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा परमेश्वरा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गा जाता खुशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पांकां उगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सो कसो आहे आमकां दी संगीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज्य क्रिस्ताचे येणे बरोशे नत्रेतल्यांक आमकां तुज्या उदकाक वतीन स पक्कन सुटय आनी स आकादांतले वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोस्तोलां म्हणलें तुमकां शेती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकाचेर न्हय पूण तुज्या पोय सभेच्या भावार तुजे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशवर्मान तिका शांती दिये कोटान सांबाळ तूं जियेताय रजोर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दियात. देवाची शेणी संसाराची पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाची शेणी संसाराची पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाची शेणी संसाराची पाप करतेले हो
जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणाक आपल्यात आम्ही समेस्त सुभागी सुमिया तुम्ही जे भितरचे भाग म्हाका पवना पूण तुझ्या उतरांनीच म्हाका भलायके मेळटले. ಪಾನ್ ಸುಂಕು 177 प्रार्थयाम. सरस्वराम गस्पार तुझ्या साकराक या संसारांत जियेतना जेजूचो जीव सोदो तुवें केलो आनी ताच्या रक्ता मासा रक्तान पोसलय देखून तुका आमी दिनवस्तांव ताका आतां तुज्या भक्तां बराबर तुज्या महिमंत दयाळपणान वांटो दी म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी मेल्ल्या कुडीक मातयेक लावचो कायदो बवर्ताच्या साली प्रमाणे पाळटना दनिया देवाक विश्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची आमी मातये लायता ती विनाशी कूड सरस्वर भक्ताच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भगवंताच्या जम्यांत मेळो अशें मरणाच्या जाळ्यांतलो
आणि पदकाच्या फासांतलो सुटोनू बापा लागी राज्य जावनो बऱ्या गवळ्याच्या खांद्यार ससनेकर रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आणि भगवंत सांगात ताका पाव जाव. दया करून बसात. आमच्या बाबाच्या आत्म्याक शांती मागून सातव्या दिसाचे मीस येते त्या सोमारा 24 तारखेर सकाळी 11:30 वरार हांगासर दवरला. तुमकां सुमेज तांक कुटुंबा तर्फेन आपोवणें आसा. आमच्या बाबाच्या आत्म्याक शांती मागून सातव्या दिसाचे मीस येते त्या सोमारा 11:30 वरार हांगासर दवरला. तुमकां सुमेज तांक आपोवणें आसा. आतां आमच्या बाबाक आमच्या सुमेज तर्फेन श्रद्धांजली पठयता श्री रॉबर्ट. तिमोतीक सांत पावलान तिमोतीक बरयल्ले दुसऱ्या पत्रांतले वसप पत्र अध्याय 4:7 म्हजे जू हांव बरेंकन शेवट पर्यंत म्हजे जू हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी दांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आज आमच्या भावान जी एस अल्डानान संवसारी अंतीम पैन सोंपयला. ताच्या आत्म्याक श्रद्धांजली भेटोवंक ताच्या मरणाक हजर जाल्ल्या तुमच्या नांवान तशेंच ताच्या कुटुंबाच्या ओपिगेन प्रमाणे हांव हांगा उबो आसा. थोड्या तेंपा आदीं पुत्तूरच्या येळमुडेंत उदय सुर्या एंटरप्रायसस शॉप चलोवण व्हरतालो. ताची प्राय 82 वर्सां. थोड्याच अवधेच्या पिडे निमती जानेवारी 19 तारखेर फादर मुल्लार सासपुत्रेन मरण पावलो. सुरवेर KSRTC पुत्तूर डिप्यांत केशार जावन वावर करनासलो. ताच्या उपरांत ताणें वेपाराची वाट धरली. थोड्याच वर्सांनी निवृत्त जावन मेरला पदाव येवन रावलो. जाकोब सल्डान आनी मार्ता पिरेरा हांच्या सोगां भुग्यां पैकी निमाणो. आंजेलो लोरो पिरगजीच्या मोली कडे लग्नाभ्यासांत एकवटलो. तांच्या लग्न जिवितांत तेगां भुरगीं पयलो जोसेफ सल्डाना दुसरें दू उदय सुर्या तिसरो जॉली सल्डाना जावय जॉन मनीस आनी सुणू अनिता तशेंच जॉयस सुगा नात्रां हांकां तो ह्या दिसा सांडून गेला. ताणें ताच्या कुटुंबाक बऱ्या तरान पालन पोशण करून बरें शिकाप दिवन बऱ्या फुडाराक पावयलां. कुटुंबांत तशें शेजारा मोगाळ मनीस जावन येला आनी तो एक मागण्याचो देव भिरांतीचो सर्वांक गरजेक पावसो आनी दादोशी मनीस. आमच्या भावाच्या औचित्य मरणा वरवीं आमकां दूख भोगता. देवान आमकां ताका दिल्ल्या ताच्या सांगात आमकां थोडो वेळ करसूंक मेळ्ळ्याक आमी देवाक अर्गां दिता. आनी अंतरलेल्या आमच्या भावास भावाक सर कुटुंबा सांगता आमी ताका सस्नसो विशो मागता. तशेंच ताच्या कुटुंबाक बुजोवन पटयता आनी ताच्या आत्म्याक सस्नो शिव मागया. सस्नसो शिव दी ताका येसुमिया निरंतर प्रकाश ताचेर पंकोवन दी समंदनेन तो शिव घेवन दी. आमेन. उपकार भोंवडची दुखेस्त कुटुंबातान उपकार भोंवडची 2 उतरां. फादर विगाराक विगारान तांच्या दुखेस्त कुटुंबाक घरा येवन मोहन बेंजारकर ताणें पवित्र बलिदानांत वांटो घेतला. ताका
कुटुंबा तर्फेन तसो उपकार भोंवडोवन आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आंतोन फादर आंतोनीन घरा येवन कुटुंबा संगता दुखेस कुटुंबा संगता मागणें कर्ण तांकां बुजोवन पटयल्या आनी ताका स्वसंसो विशय मागला. तशेंच प्रधान एजाक जावन ताणें मीस पेटयलां. ह्या दुखेस्त कुटुंबा तर्फेन हांव तांकां उपकार भोंवडता. तशेंच तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच लक्षिल्यान उमो केल्ल्या प्रकाश हळदण स्वताच्या कुटुंबा सोय कुटुंबा तर्फेन उपकार भोंवडता. तशेंच तुमी ताच्या मरणांत हांगासर मिसाच्या बलिदानान बलिदान भेटोवन ताका ताच्या आत्म्या खातीर मागयल्ल्याक तुमकांय सर्वांक हांव कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. देवाच्या भगवंतानो ताच्या आदराया सर्वेश्वराच्या दूतानो ताका मेळोकेया. कर्म्या ताच्या स्वागती गुण परमेश्वर अदितो करा. स्वागत अब्रहमाच्या गोपा देवदूत तुका बोलून पावो. सस्ना सोविशे सर्वेश्वरा ताका लावय आनी निरंतर प्रलास ताचे स्वागती परमेश्वर अदितो करा. बोध हाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. ख्रिस्त ते मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाणे दिसा ख्रिस्त संगता पुनर्जिवंत जातलो म्हणून थीर भरोश्यान आमी पाठ येता. सब तुज्या ह्या अविनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सबाद्यांनी आनी तुवें भरलें. अशें तुज्या उदारमनाची आनी क्रिस्त ते भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवस्ता. सरस्परा आमचें प्रार्थन तुका कोतीन मानून घे. तुज्या साकराक संगीची धारा उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती भवार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिशें कर. अशें क्रिस्ता सवय पावोवन तुज्या संगता आनी आमच्या अभावा बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देव तुका वैकुंठान घेवन वरूं साक्षी तुका स्वागत करू आनी सर्गींच्या जेरुसलेम शेरां वरून पावो पवित्रांबाचे सुवातेक हावेदा देवाच्या घरा
लोकांक पसून काडत तुजे लागीं मावतां आयकां मुखां तुवें मेल्ल्यांक जीवन केले आमच्या भावाक सस्ते जिवीत दी तुजे लागीं मावतां आयकां मुखां आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलो आमच्या भावाक तुज्या राजान घे तुजे लागीं मावतां आयकां मुखां आमच्या भावाक पवित्र स्थाना वरी नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भगवत जम्याक जम्यान ताका एकठांय आमच्या भावाक तुज्या कोडी रक्ताच्या पवित्र जमनान पोसलय ताका तुज्या संगीच्या जमनाक बसय आमच्या भावाच्या मरणावरी आमी दुखेस जाल्या भक्ताच्या बसोवणेन आनी सस्ती जिवीताच्या भरवशान आमकां धेर दी आमच्या बापा सरस्परा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या साकराक साकराची काकूत कर आपल्या भक्त्यांची आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी बाळूंक ताका मन आसलें खऱ्या भवर्थान हांगा ताका भवर्थ एक पडटलें जसपरे तुज्या काकोतेन संगी देवदूताच्या वरांत ताका स्वागत मेळो ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं देवा तूं भक्ती भरीत मागण्या कान दिताय आज भक्तेनी केपल्या ह्या तुज्या साकरा गस्पाराची गस्पाऱ्या कविसल्यांच्या मदें संगीच्या सुखांत वांटो लाभ ख्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन सोविशेष